काँग्रेसाचे लिडर येवपाचे आसा गोंयान आनी सद्याक जे आमी पळयले की CCPचे जे कामगार आसा तेंच्यांनी जे काँग्रेस फ्लॅग लायल्ले सगळे ते काडला थंयच्यान. सो तुमचें कितें म्हणणें तुमचें मत आहे? कितें आसा ह्याचेर? सद्याक काँग्रेसीची फुटल्या, म्हणजे आय मीन टू से काँग्रेसी फूट पडल्या. तांच्या नेत्यांक पूर्ण खबर आसा की कायदो कितें तें. शहरांक जर कोणेंय फ्लॅग लावपाक जाय, फ्लॅग्स लावपाक जाय, तर ते सादी परमिशन काडचें पडटा. हे अंदाधुंदीचो व्यापार हो गोंयांक चलना. तांचेय आमदार आसा, तांचेय लॉ मेकर्स आसा, सगळ्यांक पूर्ण म्हायती आसा. पूण खंय तरी एक आतां एटेन्शन डायवर्ट करपाक, खंय तरी लोकांची दिशाभूल करपाक आनी आपले फेलियर्स लिपोवपाक हे सगळे नाटकां चालू आसा. अंजली ताईक पूर्ण खबर आसा कायदो कितें तें. आतां कशें आसा, जे नेते तिका एअरपोर्टाचेर वरभर भायर रस्त्यार बसोवन दवरता, ते तिणें आपली किंमत थोडीशी वाडोवपाचो प्रयत्न करता अशें दिसता ह्या प्रयत्नांतल्यान. पूण ते सांगता की तेंच्यांनी परमिशन घेतलेली आनी परमिशन घेवन आसून सुद्दां तेंच्यांनी BJPचे तेंच्यांनी फ्लॅग काडला म्हणटा. परमिशन घेतले जाल्यार तांणी परमिशन ते दाखोवपाक जाय जेन्ना लॉ एनफोर्समेंट एजन्सीज येता तेन्ना. आनी परमिशन एका झेंड्याचें करून 100 झेंडे लावपाक शकना हें तिका पूर्ण म्हायती आसा. म्हणजे खंय तरी लोकांच्या दोळ्यांक उदक पुसपाक हे कितें तरी एक खंय तरी कागदाचें परमिशन हाडटा आनी मागीर त्या परमिशनाच्या अंडर जाय ती अंदाधुंदी चलता. अशें जावचें ना. गोंय राज्यांक कायदा सुवेवस्था आसा हें ताणीय जाणून घेवपाक जाय.